आसरेटी वीक्षकांक जेजू क्रिस्तान वंदन करता, स्वागत मागता. मुगच्यान फाटल्या हप्त्यान जावन तुमी पळोवन आसात पयस सभा ह्या विशयान आमी उलोवन आसा. देवाच्या उतरांत आमी उलोवन आसा. आमच्या मदें पास सायबन मंतरो फेथ फावंडेशन मिनिस्ट्री मँगलोर थावना जायते तुमकां देवाच्या उतरांत हांव तुमकां समजणी दिल्या आनी त्या खातीर देवा खारगा आजय मोगाच्यान आमच्या मदें पास सायबन मंतरो आसात. आसरेटी तर्फेन हांव आमच्या वीक्षकां तर्फेन हांव तुमकां स्वागत करता. थँक्यू पास्टर. फस्ट आमी फाटल्या तेंपार हांव पळोवन आसा देवाच्या उतरा विशयांत पयस सभा हांव आमी प्रारंभ केल्ले आनी खंडी जावन जायते देवाच्या उतरांत हांव तुमी आमच्या लोकांक समजणी दिल्या. कित्याक म्हळ्यार समजणी गरजेची मनशाक. कित्याक देवाच्या उतरांत कितले आमी पळयता. कित्याक म्हळ्यार संवसारीक समजणी कित्याक म्हळ्यार ती तत्कालक आनी ती विसरून वची आनी देवाच्या उतराची समजणी ती खंडी जावन कित्याक आमी देवाच्या उतरान जिव्या म्हणटा. देवाच्या उतरान देवाची जिव्या आनी कार्य साधक म्हण सांगता. त्या देखून आमी फाटल्या दिसांनी पयस सभे विशयांत ताजें मस्तक कोण ताजें हें सगळें आमी पळोवन आयल्या. आनी आजय पास आमी पळया पयस स्नाना विशयान आमी एक ल्हानशें आमी आमकां आमच्या लोकांक इल्लें समजणी दिया. पयस स्नान गरज की कोणाक गरज आनी कोणें काणगेचें कित्याक काणगेचें ह्या विशयांत इल्लेशें आमी पळया. कित्याक तें पयस सभेंत तें येवचें जावन आसा. कित्याक पयस सभेक व्यक्तीन वचचें जाल्यार पयस स्नान विशयान जावनूच वचचें पडटा न्ही. बस ह्या विशयान कितें आमी तुमी पयस स्नान आनी उंडो म्हणचे विशयांत दोन संगती जेजू क्रिस्तान पुनर्जीवनपण जाल्या उपरांत दिल्ले एक दोन सॅक्रिफायस म्हणून सांगता आमी दोन कमांडमेंट. देखून हें भोव गरजेचें हें शिकोवन आसा न्ही. पवित्र पुस्तकांतले आमी पळयता पवित्र सभेची एक शिकोवन जावन आसा पवित्र स्नान आनी उंडो म्हणचे विशयांत. आतां पेद्रून शर्मावन दिल्लो आमी आयकलें. लास्ट एपिसोडान आमी आयकलें उणीगे पेद्रून शर्मावन दिलो जेजू क्रिस्त विशयांत ताणें शर्मावन दिलो. आनी त्या लोकांनी आमी कितें गरजेक मनीस जाल्याक पेद्रून तांकां जाप दिलें पाताक रोडून जिनी बदलया आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमी पवित्र स्नान खाण घेयासून. तांणी पवित्र स्नान खाण गेलें. पवित्र स्नान खाण गेल्या उपरांत तांणी धर्मदूताच्या शिकोवणांत तांणी वंटले जाले आनी भावार्थ्यांच्या एकवटांत तांणी मेळ्ळे. ताज्या उपरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागण्यांत तांणी फेलोशीप तांच्या मदें आसलो. आतां आमचो आयचो एक सब्जेक्ट जावन आसा विशय जावन आसा पवित्र स्नान. पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें? पवित्र स्नान कित्याक गरजेचो? पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें? पवित्र स्नान कित्याक गरजेचो? पवित्र स्नान खाण घेना जाल्यार थोडे जाण सवाल विचारतात सोराक पयस स्नान खाण गेला गे सोरो सर्गाक वचूना गे म्हणल्यार रितीर आसता. देखून फस्ट आमी पवित्र स्नान म्हणल्यार कितें गे म्हणून सांगल्यार हर एका भावार्थ्यांक देवान दिल्लो उपादेश. देवान दिल्लो ओल्ड टेस्टमेंटान पवित्र स्नान आहलो. जेजू क्रिस्त येता आसतना ह्या संवसाराक येता आसतना आमी पळयता जुवांव पवित्र स्नानाच्या विशयांत शिकोवन दिवन आहलो न्ही. परे शास्त्री से ताजे कडेन येवन पयस स्नान खाण घेतले. सुंकागार येवन पयस स्नान खाण घेवन आसले आमी पळयता. जेजूनी पयस स्नान खाण गेलो. जेजून जुवा वांगडा येवन पयस स्नान खाण गेलो तें आमी उपरांत वळया. आतां पयस स्नान आमी पळयता मातेवाची सुवार्त 28 चॅप्टर 28 आवर्स वर वळ आमी पळयता 19 वळ वाचया आमी 18-19 मातेवाची सुवार्त 28 वळ आवर्स वर 18 and 19. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारीक देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा समेस्त परजांक सीस करा. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पयस स्नान दिया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया म्हूण सावन पवित्र पुस्तक म्हणटा. तर हांगासर पवित्र स्नान दिया म्हूण जेजून सांगला. हें कमांडमेंट हें उपादेश न्ही. जेजून पुनर्जीवनपण जाल्या उपरांत कमांडमेंट दिलो. जेजून पयस स्नान खाण गेलो आनी जेजू पयस स्नान दिवन आहलो वय मो पवित्र पुस्तक आमी पळयता. जुवांचे 5व्या अध्यायान 4थ्या अध्यायान पळयता जुवांची शिशी पयस स्नान दितले. जेजूची शिस पयस स्नान दितले. जेजूनी पवित्र स्नान दिला जेजूने. तर पवित्र स्नान म्हणटा आसतना आज मस्त एक घुसपड आसा. ल्हान आसतना आमकां पयस स्नान जाला म्हूण जालो. काय जाला? तुमकांय जाला? ल्हान आसतना पयस स्नान जाला. तर ल्हान आसतना आमी खाण गेलो तो पवित्र स्नान गे बॅप्टिजम गे कितें गे म्हणून पवित्र पुस्तकांत आमी पळोवन जेतर जाल्यार
जेजूको टेम्पलाक भेटयलें व्हरून 40 दिसांनी हय धर्मशास्त्राच्या रिती प्रमाणे आमी पळयता जेजूक क्रिस्त लुकाचे सुवार्तेन आमी आसा मोरीने जुजेन व्हरून ताका टेम्पला भेटयलें जेजू कितलो प्राय जाल्ली ताका 40 डेज 40 दीस आमी पळयता अण्णान जाल्यार आमी पळयता सामुएलाक टेम्पलाक व्हरून भेटयलें रिती रिवाजा प्रकारे धर्मशास्त्राचे रिती रिवाजा प्रकारे तांकां नांव दवरलें जेजूक बॅप्टिझम दिवना सालिसेने जेजूक जेजू म्हणटा टेम्पलान नांव दिलें भेटयलो देवाक भेटयलो भुरग्यान देवान दिलें भुरगे देवाक समर्पण दिवचें नांव दिलें आतां बॅप्टिझम जेजून केदला खान गेलो गे म्हणून सांगल्यार आमी पळयता जेजून 30 वर्सांनी पोयस्तान खान गेलो जेजू क्रिस्तान पोयस्तान खान गेलो तर पोयस्तान कोणे पोयस्तान खाणी संदेश ऐकून पोयस्तान गाणी संदेश आयकोन जो संदेश आयकोन आनी हांगासर हांव म्हजे मोती घेवचे आतां एक सवाल कितें म्हळ्यार जेजूक पोयस्तान जे गज आसा गे म्हणल्यार एक सवाल कित्याक जुवां वाडयता ते जुवां वाडयता तिसरे अवस्वरांत आमी तारे उतरांत जेजू गालिले येतावन जोर्डनाक पोयस्तान गाणीच्या खातीर आयलो आतां गालिले येतावन जोर्डनाक सादारण 100 किलोमिटर आसा कित्याक म्हळ्यार जोर्डनांत हांवें 20 जाणांक बॅप्टिझम दिल्लो देवाचे कृपेन हांवें 20 जाणांक बॅप्टिझम दिवचें म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो गलिलिया दर्यांत आमी एक बोटीन आमी पॉयंट पळय केल्लो एक अवकाश मेळ्ळो आतां गलिलिया येतावन जोर्डनाक येचे तर जाल्यार 100 किलोमिटर आसा आमच्या कोडेलतान कुंदापूर गेले इतले डिस्टन्स आसा 100 किलोमिटर डिस्टन्स आसा आतां तर जेजूक एका बॅप्टिझमा खातीर त्या टायमार 2000 वर्सां आदी व्हेकल असलें गे कशें जेजू आयिल्लो आमकां गुर्तू ना जेजू बॅप्टिझम खान येवचे खातीर थंय तावन आमी पळयता गलिलियातून जोर्डनाक आयलो आतां जोर्डनाक येता आसतना हांव जेजू काडयता बॅप्टिझम खान येतना हांवें तुजे कडेन खाणगेचे तुवें म्हजे कडेन खाण घेवचें न्ही कित्याक म्हळ्यार बॅप्टिझम कोणाक म्हळ्यार पत्त्यांक बॅप्टिझम पत्क्या मनशान पाताक करून जिणी बदलून जेजू क्रिस्ता खातीर जियेता म्हळ्यार खरो एक निर्धार करचे कमिटमेंट आसता न्हू बॅप्टिझमांत हांव बॅप्टिझम म्हळ्यार हांवें निर्धार करचें म्हजें कमिटमेंट म्हजें जिवीत देवाक समर्पण दिवन हांव क्रिस्ता खातीर जियेता ह्या फुडें आनी हांवें जियोवचें न्ही बॅप्टिझमा रिपात हांव संवसाराक मेलो आनी क्रिस्ता खातीर जियेता म्हळ्यार बरो एक निर्धार हांव करता कमिटमेंट बॅप्टिझम आतां थंयसर जेजू थंय पाताक नातले बायबल म्हणटा जेजू थंय पाताक नातले परिजीवन शास्त्रीनी कोणी जेजू थंय पाताक दाखोवना जेजू निसताले म्हणजे ते पाताक दाखयतलो कोण आसा तुमचे मदें जेजू थंय पाताक नातले पूण जेजू म्हणटा सद्या गोप्पा म्हणटा जुवांक तोडयतना कित्याक जुवांक गुर्त आसा तांणी कजन्स कांय 6 म्हयन्याक वडा सुंगरो जुवांव जेजू प्रास तरीके जुवांक गुर्त आसा जेजू कोण संवसाराची पाताक पसून घडची शेळी म्हूण सोनो संवसाराचो सोडून सोनो जेजू म्हणटा सद्या गोप्पा सगळ्यांनी हे धर्म आमी देवाची नीत पाळिजी म्हणून सोनो आतां थंयसर जेजू बॅप्टिझम काण घेता आसतना 3 संगती घडली जेजू उदकाक देवलो म्हणटा आतां बॅप्टिझम इन्फंट बॅप्टिझम उदक कान 3 पटी शेनयतात बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांव म्हणून सोनो तें बॅप्टिझम आयिल्लें केदां म्हळ्यार आफ्रिकांतावन आयिल्लें तें आफ्रिकांतावन 7th सेंच्युरींत आयलें आनी कॉन्स्टंटीन किंग तो क्रिस्तांव धर्म ताणें स्विकार करता आसतना सगळ्या राष्ट्राक ताणें कितें म्हळ्यार स्प्रिंग बॅप्टिझम दिवन चायल्ड बॅप्टिझम दिवन तो कन्वर्ट जालो आतां वो बॅप्टिझम कितें म्हणून सांगल्यार वो बॅप्टिझम कितें म्हळ्यार स्पिरिच्युअल सुन्नती म्हणटा ताका काळजान जावची एक सुन्नती देवा खातीर पाताक रोवन जिणी बदलून देवा खातीर जिवोवचें एक तीर्मान एक निश्चय करचें जावन आसा आनी जेजू उदकांत बुडोवन आमी पळयतना जेजू उदकांत बुडोवन भायर येता आसतना सर्ग उक्ते जालें नंबर 1 कळ्ळें न्ही गे आनी पार्व पवित्र आत्म्या रुपार देवून आयलो दुसरें तिसरें आमी पळयता एक ताळो आयकलो ओ मुजो मोगासो पूत हांव म्हाका मांडवाला म्हणून तर बॅप्टिझम खाण घेतना कितले ब्लेसिंग्स बॅप्टिझम खाण घेतना सर्ग उक्ते जाता पवित्र आत्म्याची सील आमचेर पडटा हांव देवाची प्रॉपर्टी त्या दिसता एक डॉक्युमेंट हांव जागो एडवान्स दिल्यार पावना ते फूल पयशे दिवचे काय जाल्यार ते DC ऑफिसान रजिस्टर जातना न्ही थंय सील पडटा ताजे प्रमाण म्हजी प्रॉपर्टी कळ्ळें न्ही त्या दीस पयस ना वरी तुजे वर काल पडले पवित्र आत्म्याची सील पडली जिविताचें पुस्तक तुवें नांव एंटर जालें ओ म्हजो मोगाचो पूत म्हणून स्विकार केलें देव म्हणटा म्हजो मोगाचो पूत म्हणून देखून बॅप्टिझम म्हणलें कित्याक गे म्हणून सांगल्यार हांवें जेजू क्रिस्ता खातीर जियेता म्हणून करचो एक तीर्मान सेकंड बॅप्टिझम म्हणल्यार कितें गे म्हणून सांगल्यार जेजूचें मॉर्न पुनर्जीवनपणाचें
संख्या जावन आसा. रोमाकारांक बरयलें पत्र आमी पळोवचें तर जाल्यार 6 अवस्वर वोल्ड 2 रोमन्स चॅप्टर 6:2. जर आमी पातकाक मेल्या तें खरें तर आमी पातकान जिवचें कशें क्रिस्त जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतले. क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत मेळच्या खातीर पवित्र स्नान पवित्र स्नान घेतलें. तो वळ ताच्या मरणांत एकवटचे खातीर आमी स्नान घेतलें. हें तुमी जाणात. तशें आसता बापाच्या महिमे बरे शक्तीन क्रिस्ताक मेल्ल्यान जिवांत उठयलो तेच परी आमी नव्यांची जिवितांत नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मार्फत आमकां क्रिस्ताचो एनिके पिल्यांत आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यात. वांटेली केल्या आपल्या हांगासर स्पश्ट सांगता पवित्र स्नान म्हणल्यार एक आमी एक हें पळयता पिक्चर पळयता आमी क्लियर पिक्चर कितें म्हणून सांगला. पवित्र स्नान म्हणून सांगल्यार जेजूचें मरण जेजूचें पुनर्जन्म निके पिलो पुनः एका मेल्ल्या मनशाक कितें करतात तो मेल्या उपरांत ताची बॉडी निके पळयतात न्ही. निके पळयल्या उपरांत आमी पळयता ताका मातये पळयतात. हांगासर उदकांत तूं रावता आसतना पयस नांगणी येतना उदका भितर येता आसतना जेजूचें मरण आनी निके पिवचें हें गुर्त जावन आसा. आनी उदकांतून तूं भायर येता आसतना जेजूचें पुनर्जीवनपणाचो एक संकेत जावन आसा. देखून हांगा बेस्ट आमकां एग्जाम्पल कितें गे म्हणून सांगल्यार जेजू क्रिस्त सर्ग आनी संवसारांतलो देव जावन आसतना तो गलिलेंतून जोर्डानाकडून बॅप्टिजम कनगेचें तर जाल्यार म्हाका आनी तुका बॅप्टिजम भोव गरजेचें. हें देवाच्या उतराचें फस्ट पवित्र सभेचें बुन्याद जावन आसा. आमी पळयता एक विंगड जावंक आपोणें उपरांत आमी पळयता विंगड जाल्लो लोकांनी कितें करूंक जाय म्हणून सांगल्यार जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पळयता गलातियन 3:27 पळयता बौतिस्मा मारिफत तुमी क्रिस्ताक नेसल्यात म्हणटा न्ही गे गलातिया 3:27. पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्लीं तुमी पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटान आयिल्ले तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यात सगळीं क्रिस्ताक तुमी नेसल्यात न्ही गे. तर पवित्र स्नाना मारिफत आमी क्रिस्ताक आमी कितें केलां आमी नेसला आनी पवित्र स्नाना वरवीं आमी क्रिस्ताच्या एकवटाक आमी आयला म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा. तर पवित्र पुस्तक जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जीवनपणाचो संकेत जावन आसा. आज आमी फस्ट सबार जाण आमी पळयता हांव पातयता म्हणटात सबार जाण बॅप्टिजमाक येता आसतना संवसार कुटुंब सोसायटी समर्थीक लागून पाटी स्टेप करचे आमी पळयता. पातयतात आराधना घेतात सगळे तांकां देवातान ब्लेसिंग जायचे आशिर्वाद सगळे जायचे. पूण पवित्र स्नानाच्या शिकवणी घेता आसतना हांगासर आमी पळयता घुसपड पाटी मॅट करचे आमी पळयता. देखून साबार जाण विचारचे सवाल आसा जर तर पवित्र स्नान नासतना सर्गींच्या राजा वचूंक जायना गे म्हणून पवित्र स्नान नासतना सर्गींच्या राजाक वचूंक जायना गणू. दोन संगती हांव सांगता जनरली जावन उलोवचें तर जाल्यार आतां एक एंगेजमेंट म्हणटा आमी न्ही एंगेजमेंट काजाराचे पयले एक स्टेप आसता एंगेजमेंट. आतां एंगेजमेंट ते काय वॅल्यू आसा की त्या डॉक्युमेंटाक आसा एक बाय म्हणे पूण तुका ते कट जाल्यार कोर्टा वचूंक जायना. एंगेजमेंट लेटर काण घेवन एंगेजमेंट तुटून पडूंक साध्य आसा तें डॉक्युमेंट वॅल्यूड न्ही. दोन कुटुंबामध्ये एक काल्या म्हणून सांगल्यार एक आनी सभेक ते एक काल्या म्हणून सांगल्यार एक आमच्या मदीं एक अंडरस्टँडींग एक समजूं नको आनी एंगेजमेंट जाल्यात एक 11 म्हयन्याचो वायदो म्हूण सोडो. पूण एंगेजमेंट जाल्ल्या ते तुटून पडोवंक चान्स आसा. तें कवनेंट न्ही सोल्लो न्ही तो सोल्लो न्ही. आतां एंगेजमेंट जाल्ल्या उपरांत चिंत एक चेडो कितें अवघड घडलें ताच्या लायफांत चेड्याचे प्रॉपर्टी चेडवाक घेवंक सादें आसा गे प्रॉपर्टी एंगेजमेंट जाला काजार जावना चेड्याचे प्रॉपर्टीन काय म्हणे ताका फायट करून जाता की कोर्ट वचून रायट्स आसात गे ना सादें आसा की ना ताजे सरनेम येवंक सादें आसा की साध्य ना. काजारचे एका दिसा पयलें तर जाल्यार इन्विटेशन प्रिंट जावन जाल्यार चेडो कांय अवघडान जर तर एक एग्जाम्पल दिवन सरल्यार प्रॉपर्टी मेळोवंक चान्स ना ताजे सरनेम येवंक चान्स ना. पूण काजार जावन 1 घंटे उपरांत जाल्यार काजार म्हळ्यार तें कितें एक कवनेंट आसा सोल्लो आसा हळमडीके तें जावन 1 घंटे उपरांत जर तर न्हवऱ्याक कितेंय घडीत घडता तर जाल्यार ताजे सगळे रायट्स बायल्याक आसा. ताजे प्रॉपर्टी ताका शेअर आसा
ताजें नांव सरनेमी चेडवाक येता देखून एंगेजमेंटाक आनी काजाराक मस्तो डिफरन्स आसा आज आमी हांव पत्य येता जेजूक हांव पत्य येता मनशाक आनी एक सोल्लो करच्याक डिफरन्स आसा देखून बॅप्टिजम म्हणल्यार कांय म्हणून सांगल्यार हांव ताजे एकवटांत आतां आमी कितें सांगलें सभा म्हणून सांगल्यार ताजी व्हंकल सभा म्हणून सांगल्यार पाऊल म्हणटा न्ही गे कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत तुमकां एक पतीनी म्हूण ताका हांवें लग्न करून दिलां म्हूण सो न्ही गे पवित्र सभेक म्हणटा एक आपूट पतीने बरी तुमकां क्रिस्तांव संगी लग्न करून दिलां म्हूण सो न्हू देखून पवित्र स्नान म्हणलें कितें म्हूण सांगल्यार एक सोल्लो तो पवित्र स्नाना वरवीं हांव जेजू क्रिस्ताक न्हेसता जेजूच्या एकवटान आनी त्या दिसा तो न्हू हांव क्रिस्ता खातीर जियेता म्हणल्यार एक बरें तीर्मान करचें पवित्र स्नान पवित्र स्नानाच्या विशयान आमी साबार जर तर दुसरे दाखले आमी पळोवचे तर जाल्यार आमी थंयसर एक आपोस्तलाच्या धर्मदूत 8व्या अध्यायान ते एकलो मनीस आसा एनोक म्हणलो एकलो मनीस न्ही गे 8व्या अध्यायान थंयसर आमी पळोवचे तर जाल्यार तो जेरुसलेमाक येता आराधना करणे गे आराधना करणे येता आसतना थंयसर ताज्या पैनान तो येता आसतना पवित्र आत्मा फिलिपाक म्हणटा पवित्र आत्मा फिलिपाक वचून ताज्या फाटल्यान वचूंक एक तरेचें प्रेरपण दिता तर फिलिप पवित्र आत्मा खंयचे विशयान ताका प्रेरपण दिलो तो आयजाया प्रवादी विशयान उलोवन आसलो येता आसतना पूण फिलिप वचून विचारता तुका कांय समजता विचारतना ना कोणी तर जर शिकोवचें आसा तर जाल्यार बरें म्हाका समजना पूण जेजू क्रिस्ता विशयान तो सुवार्थ दिता सुवार्थ दिवन तो पयस स्नानाच्या विशयान ते उलयता कित्याक म्हणून सांगल्यार इल्ले मुखार येता आसतना ते उदक मेळटा देखून तो सांगता रावून सांगता तांचे पॉयंट थंयसर रावून तो म्हणटा हांगासर उदक आसा म्हणटा आमकां जायते उदक आसा कोण आमकां अडकल करतात म्हणून तांणी दोगूय जाण ते उदकाक देंवतात थंयसर आमी पळयता हांगा पवित्र आत्मा होली स्पिरीट फिलिपाक प्रेरपण दिता ताका वचून सुवार्थ प्रगट करून पवित्र स्नानाच्या विशयान उलोवंक देखून पवित्र स्नान भोव गरजेचें असं एक उतार सांगता न्ही जोच्या 3ऱ्या वचून 5वें उतार उदकांत आनी आत्म्यान जल्माले करीत वय सर्गेच्या राजाक वचूंक शकना म्हूण सो पळयता एक नव्यान जल्मा उदकांत आनी आत्म्यान जल्माले शिवाय तो सर्गीच्या राजाक वेसना म्हणून पवित्र स्नान म्हणटा देखून साबार संगती आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता पवित्र स्नान म्हणलें एक खंयचे एक समर्थीक येवंक करचें एक हें न्ही रिवाज न्ही तातूंत एक मार्काच्या 16व्या स्वरांत आमी तें उतार पळयता न्ही पळयता मागीर कोण जर सत मानता आनी पवित्र स्नान काडटा तो बचाव जाता ना तो कॅस्तीक संपडटलो सत मानिना तो ताका कॅस्तीच्या मनाक संपडटलो म्हणून पळय सत मानिना म्हळ्यार आयकला वय उतार गुत्त आसा उतार गुत्तला आयकला वय ल्हान भुरग्यां दिलां म्हाका वय ल्हान आसतना वय पूण ल्हान भुरगे आसतना बॅप्टिजमाच्या विशयान जाल्यार पाऊल तें क्लियर करता धर्मदूताचे कृत्यांत आमी 19 चॅप्टरान तें पाऊल पवित्र स्नानाच्या विशयान उलयतना तांकां एक फावटी बॅप्टिजम जाल्लें आसा तांच्या सभेच्या लोकांक न्ही खंयचे बॅप्टिजम विचारतना जुवांचे शिकोवन आयकून आमी बॅप्टिजम खंय गेला म्हणून तर पाऊल कितें म्हणटा तांकां आतां तुमी वसा 19 चॅप्टर अपोलो कोरिंतांत आसतना पाऊल वयल्या प्रदेशांनी भोंवन एफेजाक येवन पावलो हांगा ताचे थोडे सीस मेळ्ळे तांचे सांगात विचारलें तुमी सतमारले तेन्ना पवित्र स्नान घेतलें वे ना पवित्र आत्मा आसा म्हूण सयत आमी आयकल्लें ना जाप दिली ताणें तर कसलें स्नान तुमी घेतलें ताणें सवाल केलें जुवांचें स्नान म्हूण ताणें जाप दिली तो पावलान तांकां सांगलें जुवांचें स्नान मनशाक पाताक रोडून जिणे बदलो गुर्तू आपणा उपरांत येवंक आसा ताका मनशे जेजूक ताणें सतमानी जाय म्हणून थंयसर आमी पळयता एफेस सभेंत आल्लो लोक तांणी पयले एक फावटी बॅप्टिजम खंय गेला मू फर्स्ट बॅप्टिजम तांकां जाला कोणाची जुवांची शिकोवन धर्मशास्त्र प्रकार तांणी बौतिझम तांणी खंय गेला आतां पाऊल कितें सांगता गे म्हणून सांगल्यार तुमी आतां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान खंय घेजे म्हणून सांगता पवित्र स्नान खंय घेजे जावन कित्याक म्हणून सांगल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बौतिझम कित्याक खंय घेजे म्हणून सांगल्यार बौतिझम जावन सतत पाताक मरण पुनर्जीवन बन असो संकेत जावन आसा नवे जिवीत असो
गुर्तु जावन आसा नवे जिवीत असो गुर्तु जावन आसा जेजू क्रिस्ताक पाटलाव करतले हर एकल्याने जेजू क्रिस्ताचेर बावर दवरतल्याने हर एकल्याने पोय स्नान कानिवंक आसा आनी पोय स्नान आमी पळयता देवा तावन आयिल्ले उपादेश कायदो कित्याक म्हळ्यार हाळे जुवांव बावतिजम दिवन आसलो जेजू बावतिजम दिवन आसलो थंयसर हांगासर शीस सडले जेजूचे शीस जेजू कडेन वचचे थंयसर जुवांवचे शीस वचून ताजेर सांगतात कोणा कडेन जुवांव सांगतात हाळे तुजे कडेन बॅप्टिजम काणी गेल्लो जेजू क्रिस्त आतां सगळे ताजे कडेन वतात म्हणटना थंय जुवांव सांगता सर्गीन तावन कितें आज्ञा केला गे तेंच तो करनासा म्हणून सर्गीन तावन तर पोय स्नान सर्गीन तावन देवान दिल्लो उपादेश जावन आसा देवान दिल्ली आज्ञा जावन आसा जेजू क्रिस्ताडे आर्ग्युमेंट करूंक परिसय आयले न्ही गे तूं येंपरा कुणा खंयचे बळोवन तूं करता विचारतना जेजू क्रिस्तान विचारलें हांव तुमकां एक सवाल विचारता तुमी जाप दियासो न्हू मनशांक पोय स्नान घेवचो अधिकार मनशा तावन आयिल्लो गी देवा तावन आयिल्लो गी मनशा तावन आयिल्लो गी परिसय शास्त्री कोणी ताका जाप दिवनात तर पोय स्नान जेजून तूं उतरांनी तर सांगला कितें म्हळ्यार पोय स्नान आयिल्लो उपादेश देवा देवान दिल्लो तो आज्ञे देखून हर एकल्यान आमी देवाच्या आज्ञाक आमी कितें जायचे म्हणून सांगल्यार विधेय जायचे अशें आतां देवा पोय स्नान विशयान उलयलें हे कोणे आनी खंयच्या प्रायर ताका कांय आसा गे पवित्र स्नान आसा पळय ताका प्राय म्हणून सांगला कितें म्हणून सांगला पवित्र पुस्तक म्हणटा स्वर्त प्रगट करा स्वर्त प्रगट करा पातेल्याक ताका समजून आसा जी आतां ल्हान भुरग्याक वचून साले दिसांनी त्या भुरग्याक जेजू कोण म्हणून सांगून गोत्तू ना उलोवंक येना पाताक आले म्हणून त्या भुरग्याक गोत्त नेना ते ताका पाताक कितें म्हणून गोत्त ना देखून एका मनशान पोय स्नान खान गेल्यार ताका समजून आसा जी ताका देवाच्या उतराची ताका समजून जेजू कोण जेजू कित्याक ह्या संवसाराक जेजू कोण जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयला हांव कोण म्हजें जिवीत कितें म्हळें ही समजून आसून न्हू ताणें देवाचें उतर आयकून सुवार्थ आयकून ताणें पातयेवन समजून आयल्या प्रमाणे पोय स्नान काण घेजे आतां फॉर एग्जाम्पल आतां 10वी जावन एक तरणाटो तो कॉलेजीक येता ताका समजून आसता ताका समजून आसता ताजी प्राय 15 वर्साचे प्रायर तांकां खरी समजूनी करेक्ट जावन तांचे फ्युचरचे तांचे कॅरेक्टर तांकां समजूनी आसता देवपण अशें समजून आसता देखून ल्हान भुरग्यांक आमी पोय स्नान दिवंक जायना कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांक जेजून सांगला म्हजे सरशीन हाडा म्हणून सांग भुरग्यांक म्हजे सरशीन हाडा देवाचें राज भुरग्यांक तें कितें म्हळ्यार करतना ताजे भुरग्यां ते पाताक ना म्हणून सैमाचे पाताक आसा पूण भुरग्यांक आमी हांगासर पळयता जेजू क्रिस्तान सांगला कितें म्हळ्यार भुरग्यांक म्हजे सरशीन हाडा म्हणून सांगलो पोय स्नान समजून आमकां आसा जी जेजू कोण पोय स्नान म्हळ्यार कितें तें समजून हांवें पोय स्नान काणी येवंक जायची देखून पोय स्नान कितें म्हळ्यार पाताक रोडून जिनी बदलूंक एक गुर्तू जावन आसा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत मेळसो एक गुर्तू जावन आसा आनी पोय जावन आसा जेजूचे मरण आनी पुनर्जीवन म्हणचे संख्या जावन आसा आमी पावल आनी सिलाचे विशयान पळोवन चितर जाल्यार ताणें जैलांत हाडलें वय मो रातीक देवाक आराधन करना जालें थंयसर कितें विजमीत घडलें भुंयकांप जालो थंयसर आमी पळयता जायलो सो थंय पळयता आमी पारो राखतलो अधिकारी तो येवन सांगता न्ही गे हांवें बचाव जाय जाल्यार कितें करची सोम्या जेजूचेर बोवाळ धर तूं बचाव जातलें तुजे घराणें बचवलें ताणें ताका पावलाक आनी सिलासाक घरा पूण व्हरून गेले ताणें थंय वचून तांकां जेजू क्रिस्तान बरी खबर दिली आनी तांचे सगळे घराणे आमी पळयता बॅप्टिजम कान गेले म्हणून सांगता आनी पयलीं पासून भुरग्यांक पोय स्नान दिल्लें दाखलो ना कित्याक म्हळ्यार 8व्या अध्यायान पळयता फिलिपीन सामारियांत स्वर्त प्रगट करतना थंय विजमितां जालें देंवसार दावले थंयसर आमी पळयता आनी थंयसर सुवार्थ आयकून जेजू क्रिस्ता स्विकार केले आनी दादले आनी बालमेशांनी थंयसर पळयता 5000 लोक थंयसर बावडताक आयले आमी पळयता दादले आनी स्त्री म्हणटा थंयसर भुरगीं आमी पळयना आमी आतां न्हीज जावन आतां स्नान न्ही जावन संदेश पातक जिने बदला कोणी भुरगीं ते येवन पोय स्नान काणी पोय स्नान काणी घेना आमकां काही दिसना आतां जेजूच्या कालार काही आमकां भुरगीं येवन पोय स्नान काणी गेले ना पोय स्नान देवाच्या उतरां सो देवाच्या उतरांत हांव सांगता म्हळ्यार तो खाणगेजेस 100% रडटा जिणे बदला जेजू स्विकार करता ताणें पोय स्नान खाणगेस कित्याक मनांतल्या सगळ्याचे राजनाम देवाच्या सांगता पळयत बसता क्लियर म्हणटा क्लियर कित्याक जुवांच्या 3ऱ्या वर्सा 5व्या वर्सा सगळें सांगता उत्कादनात जल्माला करे सगळ्यांचे राजा जायनातल्या पर्यंत आमी ते जाय जाल्यार आमी पोय स्नानान खाणी घेता विधेय जायचे ताजे पुनर्जीवन पर्यंत वांटेले जाय जाल्यार ताजे मरणांत वांटेले जायचे म्हणटा
पळयत बसता फर्स्ट आतां कुर्सार तो मेल्ल्या सोराक अवकाश नासलो अवकाश ताका कडेचे घडये ते उतार मेळ्ळे वय वय ताका अवकाश ताका कळ्ळें अवकाश ना जाल्यार तो म्हणटा म्हाका तुजी राजपद घेवन म्हजो उलास कर म्हणजे जो म्हणटा आज म्हजे सांगता वय कोटत आसतले थँक्यू पास्टर देव देव तुमकां आशिर्वाद करूं दी देवाच्या उतरा विशयान आमी पळयलें की आमी पवित्र स्नान विशयान पवित्र सभा ह्या तांतू आयिल्लें पवित्र स्नान विशयान आमी पळयलें जाय खंडीत जावन आमच्या देवा लोकांक मुस्ता ह्या विशयान समजणी मेळ्ळी म्हण आमच्या समजता पास्टर तुमकां तुमचे कुटुंब तुमची सेवा तुमची सभा देव आशिर्वाद करूं दी देवानी कितें उपयोग करूं दी मोगाच्या आसरेटी वीक्षकांनो येदोळ पर्यंत तुमी पवित्र सभा ह्या विशयान नाना रितीन तुमी पळयलें जे आमी पवित्र सभा म्हळ्यार कितें जेजू कण मस्ताक जावन आसा जेजूचें फावंडेशन जावन आसा ह्या विशयान आमी पळोवन आयिल्ले आसा बार संख्येन पळोवन आयिल्ले आनी पवित्र स्नाना विशयान आमी आतां पळयलें मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार पवित्र स्नान गरजेचें जावन कित्याक म्हळ्यार हे मनशाची शिकवणी देवाच्या उतरान बरो नासता त्या देखून आमी ह्या शिकवणीक आमी ह्या उदय जायचे आसा त्या देखून देवाचे उतर कितें सांगता तेका त्या हर एका संगतीक आमी उदय जाल्यार मात्र आमी सर्गाचें राज पळोवंक शकतले मोगाच्यान येदोळ पर्यंत आसरे टीव्हीन तुमी कार्यक्रम पळोवन आसात मुखार आनी एक कार्यक्रम येता म्हणसर पळया आसरे टीव्ही देव तुमकां आशिर्वाद करता थँक्यू